समाजाचे अनेक प्रश्न घेऊन वत असतानाच नंतरच्या काळात राजकारण घाललं. त्यामुळे समाजकारण फर्स्ट आणि त्यानंतर राजकारण आणि तीच जडणघडण जी असतली हांवें म्हजी आनी म्हज्या कार्यकर्त्याची आमी जडणघडण केली. त्यामुळे लोकांची सेवा जरी निवडणुकींतल्यान हरलो जाल्यार सुद्दां जो सामाजीक पिंड आसलो तो आमी सोडूंक शकना. त्यामुळे आमी सगळ्या कार्यकर्त्यांनी ठरयलें की केवळ हल्लो म्हणून आमी लोकांचे प्रश्न सोडोवपाचे आमी फाटल्यान रावचे ना. अखंडपणे काणकोणची किंवा पर्यायीन जनतेची सेवा करत रावप हे ठरयिल्लें आमी. आणि त्यामुळे राजकारण हे एक समाजकारणाक हथियार म्हणून वापरले आमी समाजकारण करपाचें. त्यामुळे येणाऱ्या काळामध्ये पंचायत निवडणुको आसा. ह्या निवडणुकीत जो आमचे अनेक कार्यकर्ते हे म्हजे बरोबर अशे सामाजीक क्षेत्रांत काम करपी किंवा राजकारणाक आयले की तांकांय दिसप पंच जावप सरपंच जावप स्वाभावीक आसा. त्या कार्यकर्त्यां फाटल्यान सक्षमपणे उबे रावप हो एक ठराव जो आसा आज सगळ्या कार्यकर्त्या संमतीन आमी मंजूर करून घेतलो. आणि त्यानंतर की आमी हे सगळ्या कार्यकर्त्याची म्हजो सारको एक सामान्य कार्यकर्तो आमदार मंत्री जावपाक शकलो ती संघटनाच्या ताकदीचेर. आणि त्या संघटनाच्या ताकदीचेर आमी काणकोणचे अनेक प्रश्न सोडोवपाक शकले आणि काणकोणच्या सामान्य मनशा पर्यंत पावपाक शकले. त्यामुळे आमी दुसरो जो ठराव मंजूर करून घेतलो की खंयचे तरी एका बॅनरा खाला आमचें संघटन की आमचे प्रश्न फुडें व्हरपाक एक वाचा फोडपाक माध्यम जाय. त्यामुळे आज साकून आमी आजच्या ह्या बैठकीक की काणकोण जागृती मंचाची आमी स्थापना करता अशा तरेचो ठराव जो आसा न्ही की सगळ्या कार्यकर्त्या संमत करून घेतलो. बीजेपीन आयन त्या वेळार विजय पै खोताक तिकेट दिल्या उपरांत तवडकरान बीजेपीची आमदारकी मंत्रीपद आनी बीजेपी सोडून काणकोणा शक्त दाखयली आनी विजयाक वडयलो. आयलो इजिदोर आतां तवडकर पंचायत वेंचणुकेक ताच्या कार्यकर्त्यांचे शक्ती प्रदर्शन करता. प्रुडंटा खातीर बबेश बोरकार.